बरयल्लें तिसरें पूत। हांव वडील गायुसाक म्हज्या भोव मोगाच्या आनी खऱ्या इश्टाक नमान करता। प्रितीच्या इश्टा सगलें तुजें बरें चलचें म्हूण मागता, आनी जशें आत्म्या वाटेन तूं बरो आसाय तशीच तुजी कुडीची भलायकी बरी आसची। स्वताक तूं विस्वासी रावताय आनी स्वता प्रमाणें तूं चलताय म्हूण थंयच्या कांय भावां भयणींनी येवन गवाय दिल्या। हें आयकून म्हाका खूब आनंद जालो। म्हजीं भुरगीं स्वता प्रमाणें चलतात म्हूण आयकून हांव इतलो संतोशी जाता की म्हाका येदो व्हड संतोश दितली दुसरी कसलीच खबर ना। गायुसाची वाकाणी। प्रितीच्या इश्टा हे भाव बायल्या गांवचे जावनूय तूं तांचे पासत घास घेताय म्हळ्यार हें तुजें विस्वासीपणाचें काम। आख्खे पवित्र सभेक ते तुज्या प्रिती मोगाची गवाय दितात। देवाक मानता ते भाशेन तांकां वाटेक गरज ते दिशी जाल्यार बरें करतलो। ते वाटेक लागले फकत नांवां खातीर आनी आमच्या भावार्थाची न्हय त्या मनशा कडसून ते कांयच घेनात। असल्या मनशांक बरे भाशेन घेवंक आनी स्वता पासत ते वावर करतात तातूंत तांकां सहकार दिवंक आमचो कायदो दियोत्रेफेस आनी देमेत्रियोस। तुमचे पवित्र सभेक हांवें एक पत्र बरयलां, पूण थंय पदवी चलोवन मुरगोडटा तो दियोत्रेफेस आमचो अधिकार मानून घेवंक तयार ना। देखून हांव येन जाल्यार तो कसो चलता ताचो सगल्यांक उगडास करतलो आनी आमच्यो तो खोश्यो आनी आमचो आनी आमच्यो तो कश्यो चाडयो करता आनी आमचेर कसलीं बोगलाटां घालता तेंय त्या भायर काडलोलो तेंय भायर काडटलो। इतलेंच न्हय पूण जीं कोण आमच्या भावा भयणीक घेवंक तयार आसात तांकां तो आडायता पवित्र सभेंतली भायर घालता। प्रितीच्या इश्टा असली वायट देख तूं धरूं नाका, पूण बरें तें कर। जी कोण बरें करतात तीं देवाची भुरगीं, पूण जी कोण वायट करतात तांणी देवाक पळोवंकूच ना। देमेत्रियोसा विशीं सगळीं बरें सांगून गवाय दितात आनी खुद सत गवाय दिता। आमी ताचे विशीं गवाय दिता आनी आमची गवायकी खरी म्हूण तूं जाण। निमाणी उतरां। आनीकूय जायत्यो वस्तू तुका सांगपाच्यो आसल्यो, पूण शाळेन आनी लिखणेन सांगूंक म्हाका खुशी ना। खरेंच म्हळ्यार रोकडोच हांव तुका पळोवंक पावतलो म्हूण रावतां आनी तेन्ना तोणा तोणी आमी उलयतले। शांती तुका। तुजे इश्ट आनी इश्टिणी तुका नमान करतात। आमच्या भावां भयणीक एक एकल्याचें नांव घेवन विचारलां म्हूण सांग। आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजांत जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।